बापाचेय पुताचेय आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमकच्या इष्टानो तुमकं सुमेजतां कर्मलीत याजकतावून मोगसो प्रणाम आणि आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. सद्या काळाच्या 28व्या हप्त्याचो मंगळार आम्ही सांपावलून गलात घरांक बरयल्ल्या पत्रसो नियाळ मुखारसून व्हरतांव. आयचे पयलें वासोप अध्याय 5 वळी 1-6 पर्यंत. बाबा भयणीनो, आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा. पळया हांव पावलो कितें सांगता तें आयका. तुमी सुन्नत घेतात जाल्यार क्रिस्त तुमकां कांयच प्रयोजनसो जावंचो ना. परत्यान हांव दृढ सांगतां, सुन्नत घेतलेल्या हरएक मनशाक सगळे नियमशास्त्र पाळूंक कायदो आसा. नियमशास्त्रा वरवीं नितीवंत जावंक फुडें सरतली तुमी क्रिस्ततावन विंगड जाल्यात, ताचे कुरपे देणे होगडावंक पावल्यात. कित्याक आमच्या भावार्थाक लागून पवित्र आत्म्या मरिफात आमी बरवस्तांव ते नितीवंत पूण आमकां मेळटले म्हूण आमी आतुरायेन राखून आसांव. देखून जेजू क्रिस्तच्या एकवटान आसलेल्यांक सुन्नत आसुनी उपकारना. ताचे ते उपकारता मोगा मोरिफात वावुरता तो भावार्थ. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. चिंतिया मोगाळ भोवनुनी बणिनो, तुमकां एक कार आसा आनी हर एक पोटी कार सोडता आसतना तुमी एक 1000 पेजीचो बूक उक्तो करचें पडटा. कित्याक त्या बुकांत सक्कड आसा, कशें कार स्टार्ट करचें, खंयची गियर घालचें, कशें रावयचें, आनी कितें करचें, सक्कड. आनी हर एक पावटी कार सोडतना जावं पुरो हॉर्न मारतना, जावं पुरो ब्रेक घालतना, जावं पुरो पेट्रोल घालतना, जावं पुरो गॅस चेंज करतना, हर एक घडये तुमी तो बूक उक्तो करून पळयचें पडटा. जावं पुरो ट्रॅफिकर, जावं पुरो गुंडेर, बूक नासतना ड्रायव्हिंग करूंक जायना. कशी आसत परिस्थिती मोगाळ भोवनांनी भणिनो? तशें जायत जाल्यार ड्रायव्हिंग करूंक साध्य आसा गी? चिंतना हासो येता जावंक पुरो. आज ड्रायव्हिंग तुमकां इतलें सुलाब जालां गे, थोड्यो संगती कोणेंच शिकयल्ल्यो नात. थोडीं ड्रायव्हिंग शिकतात तर ड्रायव्हिंग स्कुलाक वचून शिकतात, पूण हेर थोडीं तसलें कांय शिकप नासतना ड्रायव्हिंग शिकलेलीं आसात. आनी तें ड्रायव्हिंगा विशयन मात्र न्ही, हेर खंयच्याय विद्याक, म्युजीक, क्लासीक वचनासतना म्युजीक
खेळूंक येता, जावं पुरो किबोर्ड, जावं पुरो गिटार, वायलीन. पळया, तें जिवितासो एक वांटो जावन गेला. ड्रायव्हिंगाच्या त्या उदाहरणेक पाटी येवचें जाल्यार, बुकार बरोवन नातिल्ल्यो तिड्यो संगती तुमकां तुमच्या प्रॅक्टिसा मुखांतर कळीत जालां आसतलें. आनी सदांय ड्रायव्हींग करून आसात जाल्यार ह्यो सकट संगती जिवितासो वांटो जातात, इन्स्टिंक्टीव म्हणटात. म्हणजे तुमकां कळीत नासतना ते तुम्ही एप्लाय करता. जावं प्रो रेड लायट पळयत आसतना, हो रेड लायट आसा, आतां रावो जेगी, वसो जेगी, अशें प्रो चिंतूंक वचनात, तक्षण रावतात. कित्याक ते जिवितासो एक वांटोच जावन गेला. आज हांव कितें ड्रायव्हिंगा विशयंत उलयतां आसा. भोवनू न्ही भयणो, गालात घरांतय असलो एक समस्या आसलो. संपोवलो म्हणटा गालात घरानो नियमशास्त्र, सुन्नत ह्यो सकट संगती तुमी लेखावर ते पाळते आसात. ड्रायव्हिंगाक हर एक पावटी बूक उक्तो करून पळयल्ले बरी, चड जालें तें. आनी थंयच हांगासर घालात गार मुयजेन दिल्ले उपादेस हे सकड लेखाच्या की वर्त तें करतालें. खंयच्याक एक लिमीट आसा न्ही, गी लिमिटा भितर सकड आसल्यार बरें. जेवण जाल्यारय चड केलें जाल्यार अजीर्ण जाता. आनी थंयच हेर संगती विशयन आमी सांगयता. ते इतले रुली रेग्रांक नियमशास्त्राक म्हत्व दिताले की जेजू ताची शिकोवण, ताचें मरण, ताचें पुनर्जिवनपण आनी त्या मुखांतर ताणें जोडून दिल्ली कृपा ह्या भशेन कांयच ते चिंतिनातले. सांपोवलो म्हणटा तुमकां सुन्नत करची गरज ना, तें पोरण्या तेस्तामेतान जालें, आतां सुन्नत करीचें म्हणू गरज ना. कितें सुन्नत करची? हांवें हाच्या पयलीं सांगिल्ले प्रमाणे देवान आब्रामा लागीं केल्ल्या सोल्ल्यासो बायलो संकेत जावन हर एका दादल्या भुरग्याक सुन्नत करीचें आसलें. आनी आतां जुदेव म्हणटात की जो कोण क्रिस्तांव जाता ताणें पयलें सुन्नत करीचें, म्हणजे जुदेव जायचें. आनी जुदेव जाल्यार मात्र सर्गींचें राज आसा, सुन्नत केल्यार मात्र सर्गींचें राज आसा. सांव पावलो म्हणटा तो काल गेला, सुन्नत करचो काल गेला. आतां आमी नव्या तेस्तामेंतांत आसा आनी नव्या तेस्तामेंतांत जेजूचेर दवरचो भावार्थ. आनी तेंच आईच्या वचपाच्या क्रेक म्हणालो, मोगा मोरिफात वावुरता तो भावार्थ आसल्यार पुरो. उरलें खंयचेय उपकारना, केवल एक मात्र उपकारता जाल्यार मोगा मोरिफात वावुरता तो भावार्थ. फेथ वर्किंग थ्रू लव. कार्यांनी दाखोवन दिवचो भावार्थ, मोगाच्या कार्या मुखांनी वा कार्यांनी दाखोवन दिवचो भावार्थ. भोवनू न्ही भयणो, फाटल्या दिसांनी आमी होच्चो विशय नियाळती आसा. सांपोवलो परत्यान परत्यान ह्या विशयान सांगता जाल्यार समस्या कितलो गंभीर आसलो म्हूण तुमी समजून घेवं येता. घालात घरांतय समस्या कितलो गंभीर आसलो म्हूण तुमी समजून घेवं येता. समस्या खंयचो? तेंत जेजूची विसर पडून नियमशास्त्राक चड म्हत्व दिवचें. भोवनू न्ही भयणो, आज आमी 21st सेंचुरीचे मनीस, पुणू घालात घरांच्या की आमी कांय भाग्यवान न्ही.
गलतगार शिरकोन पडल्या शिरीगुंडींत आमी पडूंक साध्य आसा आनी जायते पटी आमी पडटा. त्या जुदेवांनी तकलीवून केल्ले बरी तसल्या नियम शास्त्रा विशीं आमी तकलीवून करते ना जावंक पुरो, पूण हेर जायत्या संगतींनी आमचे चिंताप अशीर आसा जावंक पुरो. अशें केल्यार मात्र देवाचे आशिर्वाद जोडूंक जाता, तशें केल्यार मात्र देव म्हाका बेसावंक दिता, तितलें केल्यार मात्र इतलें मेळटा, ताचे भायर देवाचें बेसांव ना. देवाचें बेसांव जोडिचें जाल्यार, सर्ग जोडिचें जाल्यार आमी इतलें करीजेच. थोड्यांनी विचारचें आसा, फादर 9 दिसाचे नवेन सुख येयल्यार कांय प्रॉब्लेम आसा गी? म्हाका परवां एका नवेनाक येवंक जायना, ते नवेन हांवें उपरांत केल्यार जाता गी? 9 दिसांचे नवेन सुख येनासतना येजे गी? पळया, जायते पावटी आमचे सक्रामेंत प्रत्येक जावन मिसाचो सक्रामेंत आमी सदांचो म्हळ्ळे बरी घेतला कोण ना. धाकल्याक देवाचें उतर वाचता आसतना कितले पावटी आमी निजा की देव आमचे लागीं उलयता म्हूण स्विकार केला? वाचपी वाचता जावंक पुरो, पूण त्या वाचप्याच्या थाळ्यांत कोणाचें उतर आसा? सुकनासतना आयताराच्या मिसाक वेता जावंक पुरो, पूण तें मीस निजाकी जिवीत बदलूंचो एक अनुभव जाला गी वा केवल कायदो पाळच्याक मात्र? थोड्यांनी अशें सांगलेलें आसा, फादर म्हाका आयताराचें कामाक वचूंक जायना, मिसाक वचूंक जायना, ते देखून तो कायदो हांवें हप्त्याच्या दिसांनी पाळयता गी. भोवनुनी भयणीनो, आमचे कायदे पाळचे थंय कसलो मनोभाव आसा? आमी संभ्रमचे सक्रामेंत खंयच्या मनोभावान आमी संभ्रमतांव? जायते पावटी गालात घरा भशेन आमी ओ तो तसो जियेता, त्या देखून ताका सर्ग मेळचो ना, हो असल्या गांवांतावन आयिल्लो तो बरो क्रिस्तांव न्ही, तो तशें करता, देवाचें बेसांव ताका मेळचें ना, आनी ताका अशें जालां, ताका असली पिडा आयल्या, ताणें तसलें पातक केलां आसतलें, अशें आमी चिंतावं गी? गलातगार तशेंच चिंताले, ते अन्य धर्माचे देखून तांकां देवाचें राज ना, देवान विंचून काडलेली पर्जा आमी, आमकां मात्र सर्ग. पळय मग भोवनुनी भयणीनो, कशें तांच्याच अशीर चिंतपाक लागून, तांच्याच अशीर मनोभवाक लागून ते व्यक्तींचेर हेर मनशांचेर जडती करताले, न्याय तिर्मान वाचताले. असली सर्व चिंतपां, असलो मनोभाव मग भोवनुनी भयणीनो जेजूच्या शिकवणेक विरोध वेता, विरोध वेता. जेजून आमकां स्वतंत्र दिवचे खातीर ताचो प्राण अर्पिला. पवित्र अत्म्याते नवें जिवीत जोडचे खातीर ताणें आमकांच दिला. खंयसर पवित्रोत्मा आसा थंयसर विशाल मनोभाव आसा, खंयसर पवित्रोत्मा आसा थंयसर सत आसा, खंयसर पवित्रोत्मा आसा थंयसर सुटका आसा. सुटका सर्व भियातावन, सुटका सर्व अशीर चिंतपातावन, सुटका सर्व रितीच्या बंदडेतावन, आनी सुटका हेरांचेर न्याय तिर्मान वाचचेतावन. तर मग भोवनुनी भयणीनो, आमचें तें आसचें अशीर चिंताप काडून उडोवया, आनी जेजू तें आमचो भावार्थ दवरया,
आणि हो भवार्थ मोगा मोरिफात आम्ही दाखवून देऊया. कितें उपकारता मोगा मोरिफात वावुरता तो भवार्थ मात्र. प्रार्थुया. भोवन निबडिनो, आज बायबल डायरीर आम्ही पळोवचे प्रमाणे ब्लॅनी एग्नेलो डिसोजा उल्लाल मंगळूरु जल्मसो दिवस संभ्रमता ताका उल्लसित आसतना देवाचे आशीर्वाद आम्ही ताचेर मागया. संगतच मार्टिन आणि वीरन रोना बेंगळुरु लग्नसो दीस आज संभ्रमतात. शाबासकी तांकां. देवाचे आशीर्वाद तांच्या कुटुंब जिवीताचेर मागया. मोगळे जेजू, आयसो दीस तुवें आमकां फावो करून ह्या वेळा तूं आमचे लागीं उलयलाय. तुज्या उतरांचेर आमी नियाळ केला आनी आमकां हर एकल्याक तुजेर भावार्थ दवरूंक तूं आपयताय. आनी हो भावार्थ मोगाच्या कर्ण्य मुखांतर व्यक्त करूंक तूं आमकां आपयताय. अशीर चिंताप आमचे तावन काडन उडोवन तुजें चिंताप आमचें कर्ण घेवंक आनी तुजे ते आमचो भावार्थ थीर करूंक तूं आमकां आदार बेसावन दी. सर विज्ञानवरांतले पिडेशिंतले आमकां राखून वर. आमची कामां, आमची शिकापू तुज्या आशिर्वादान बळ. आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां कर. सर आमची योजना तूं पोंताक पावय. आमच्या काळजाचे आवंडे तूं आमकां फोव कर. सर आमच्या दानीक बेनिफॅक्टरांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ. जे कोणी तांची ते सांवां धाडल्यान तांकां तुजे कृपे देण्यांनी बळ. तूं जे ताणी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, कर्मेल इतिहासक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. पहिले परत मेळटा. मोगसो.